नमस्कार. प्रुडंट मीडियाच्या खबराचित्रांक तुमकां येवकार. पळोवया मुखेल खबरो. भाजपा मोगो युतीचे येता सरकार. युतीक 24 आमदारांचे स्पष्ट बहुमत. लोकांनी बदलले आदले 17 आमदार. मनोहर पर्रीकार जाता मुख्यमंत्री. बुधवारा बसकेंत निर्णय. दिगंबर कामतीचो राजीनामो. विधानसभा वेंचणुकेचे निकाल जाहीर. भाजपाक 21, मोगोचे 3, काँग्रेस राष्ट्रवादीक 9, गोवा विकास पक्षाचे 2, 5 अपक्ष. परिवर्तनाच्या लाटेत काँग्रेस व्हांवली. कितलेशाच नवे उमेदवारांनी वडयले प्रस्थापितांक. परिवर्तनाच्या लाटेत काँग्रेसीचे वजनदार फुडारी व्हांवले. नावेले चर्चिल, बाणावले वालांका, कुंकळे जोकी, नुवे आलेश, वेळी फिलिप नेरी, फोंडे रवी, हळदणे नार्वेकाराक दिलो नवे उमेदवारांनी ठपको. फाटल्या सरकाराच्या वादग्रस्त प्रकल्पांचो नोकऱ्यांचो सरकार घेतलो फेरनियाळ. 22-23 मार्चाक अर्थसंकल्प मांडपाची शक्यताय. सरकारान कर्म केल्यात तांचे केशी वतले लोकायुक्ता मेरेन. पर्रीकाराची शिटकावणी. काँग्रेसीक हार मान्य असो मार खावपाची अपेक्षा नाशिल्ली. पक्ष करतलो आत्मपरीक्षण. शांताराम नायकाचे निवेदन. मुख्यमंत्री म्हणटा आपल्या फुडारपणा खाला वेंचणूक लढयल्ली जाल्यार परिणाम आसपाचो वेगळो. आणि 5 राज्यांचे विधानसभा वेंचणुकाचे निकाल जाहीर. 2 कडेन सत्ता बदल. उत्तर प्रदेशात समाजवादी पक्ष, गोंय आणि पंजाबात भाजपा युती. मणिपुरात काँग्रेस जाल्यार उत्तराखंडात काँग्रेस भाजपा लागीं लागीं. आता खबर विस्तारान. गोंयचे 40 आमदारांचे विधानसभेत बहुमताचे मॅजिक फिगर भाजपा मोगो युतीन पार केला. सत्तेत भाजपाचे 21 आनी मोगोचे 3 जाल्यार दुसरे वटेन काँग्रेस राष्ट्रवादीचे 9, गोविपाचे 2 आनी 5 अपक्ष आमदार आसतले. तातूंत भाजपान तेको दिल्ले 2 अपक्ष आसात. फाटले विधानसभेतले 17 आमदार लोकांनी बदलल्यात. युतीच्या सरकाराचे फुडारपण भाजपाचो विधिमंडळ फुडारी मनोहर पर्रीकारानूच करचें अशें भाजपाच्या विधिमंडळ गटाक दिसता. युतीच्या विधिमंडळाची बसका बुधवारा जातली. निकाल पुराय काँग्रेसीच्या आड गेल्ल्यान मुख्यमंत्री दिगंबर कामतीन मंगळारा मुख्यमंत्री पदाचो राजीनामो दिलो. I have submitted my resignation to His Excellency, the Governor of Goa. He has accepted my resignation and asked me to continue till the alternative arrangement is made. The party leadership, I don't want to blame anybody. Party leadership will have to introspect as why this thing happened. I will not make any comment. If party feels I am responsible, I am prepared to accept the responsibility. नवे विधानसभेत प्रत्येक पक्षाच्या आमदारांचो आंकडो आसा तो असो. भाजपाचे 21 आमदार वेचून आयल्यात. भाजपाचे युतीचे घटक मोगोचे 3 आमदार. काँग्रेसीचे फकत 9च उमेदवार वेचून आयले. अपक्ष 5 जाल्यार मिकीच्या गोवा विकास पक्षाचे 2 उमेदवार वेचून आयल्यात. राष्ट्रवादीचो एकय आमदार ना. आलेमावाच्या फामिली राजाक सडेतोड जाप दिवन गोंयकारांनी काँग्रेस राष्ट्रवादीक 22 वेल्यान एकदम सिंगल डिजीट 9 आमदारां मेरेन देंवयली. गोवा विकास पक्षाचे 2 जाल्यार 5 अपक्ष वेचून आयल्या. गोंयांत आयिल्ले परिवर्तनाच्या लाटेंत काँग्रेस व्हांवली. मतदारांनी दिल्ले कौला प्रमाण ह्या लाटेचो फायदो चडसो भाजपाक जाला. ह्या लाटेन काँग्रेसीच्या वजनदार फुडाऱ्यांक वडोवन 5 अपक्षांकय वेचून हाडल्यात. म्हत्वाचें म्हणल्यार हे फावट विधानसभेत एकय आलेमाव आसचो ना. लक्ष्मीकांत पार्सेकाराचे मार्जिन 3435. राजेंद्र आर्लेकार 8353. अपक्ष आमदार नरेश सावळ 1799. किरण कानोळकार 1112. फ्रान्सिस डिसोजा 10169. दयानंद मांद्रेकार 2171. दिलीप पोरळेकार 5808.
मायकल लोबो 1869, अपक्ष आमदार रोहन खंवटे 901, ग्लेन टिकलो 3476, मनोहर पर्रीकार 6068, काँग्रेसीचे जेनिफर मॉन्सेराताचे मार्जिन 1151, काँग्रेसीचो बाबूश मॉन्सेरात 2336, विष्णू सूर्या वाघ 1219, काँग्रेसीचो पांडुरंग मडकयकार 1575, अनंत शेठ 5719, प्रमोद सावंत 6918, काँग्रेस आमदार प्रतापसिंह राणेचे मार्जिन 2547, काँग्रेस आमदार विश्वजित राणेचे मार्जिन 2939, मोगोच्या दीपक ढवळीकराचे मार्जिन 2100, मोगोच्या लहू मामलेदाराचे मार्जिन 3190, महादेव नायक 2262, मोगोच्या सुदीन ढवळीकराचे मार्जिन 7230, मिलिंद नायक 913, कार्लोस अल्मेडा 4490, काँग्रेसीच्या माविन गुदिनोचे मार्जिन 944, माथानी साल्ढाणा 2269, गोवा विकास पक्षाच्या मिकी पाशेकोचे मार्जिन 4196, काँग्रेसीच्या अलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्साचे मार्जिन 4069, अपक्ष आमदार विजय सरदेसायाचे मार्जिन 1939, काँग्रेस आमदार दिगंबर कामतीचे मार्जिन 4452, गोवा विकास पक्षाच्या कायतान सिल्वाचे मार्जिन 2001, अपक्ष आवेर्तान फुर्तादाचे मार्जिन 2145, सुभाष नायक 1313, अपक्ष आमदार बेंजामिन सिल्वाचे मार्जिन 4926, काँग्रेस आमदार बाबू कवळेकराचे मार्जिन 6373, निलेश काब्राल 8792, गणेश गावकार 2291, सुभाष फळदेसाय 483, रमेश तवडकार 2704. आता घेऊ एक व्यावसायिक विसव.